Hi everyone, good evening and welcome back to channel. So आयज हांव आमगे एक एरिया येयला हिंग तुमकां दाखोवपा. हांवें लास्ट विडियोन सांगलो चोय हिंग सोकला टांक आहा म्हूण. सो हेचोय ते सो हेचोय इतिनी ते उदक भरलो ती टांक थिंग न्ही पयले फातर हातर काडटाले थिंगा चोयले. आतां उदक जायत हें जाल्यार डीप आहा तें बरें डीप आहा कित्याक फाटल्या सान सारकें कळटालें की तूं हें आहलो तें. आनी सो ही आख्खी एरिया अशें करून आहा ती चोयली. हिंग तरी लेवल आहा पूण एक प्लेसीर मातसो डीप आहा थिंगा डीप आहा तें थिंगा. सो कितें हें म्हाका दाखोवपा आहलो कित्याक आमगे गांवांत कितें हें बारीक बारीक दाखयता तुमकां थोडे थोडे चोयले. चोय हे वटेन सगळें तें उदक हिंग वयता आतां सगळें ते ते वटेन शेतांनी वयता चोयले आख्खें सगळें हिंग येता. आनी मागीर ते भेंडे बी अशें करून बरें पडटा कित्याक ते मागीर बरें जाता. चोय उदक थिंग पावलो चोय हे थिंगा सोकला चोयले. ओके हे प्लेसी न्ही जानादोर म्हणटाय आनी हे आमगे गांवां नांव मानोरा, राय मानोरा. चोय बरो आहा आनी आतां बरें जालो आहा कित्याक वेदर ते भशेन वेदरूय आहा. आनी थिंग फुरीस आहाय ते बी तुमकां दाखयता. आनी आनीकूय कितें आहा चोय बारीक बारीक सगळें दाखयता तुमकां हिंग येयलो तो. हिंग न्ही आमगे कोपला फादरान, कोपला मिन्स आमगे मांड्या वयलो कोपेल आहा ते त्या फादरान हिंग भेंड घायलो आहा चोय. आतां बरें जालें तें हांव मुखार वचना कित्याक हिंग सगळें चड माती आहा आनी म्हाका मुगे सँडलां लागतली. हिंगासान तुमकां झूम करून दाखयता चोय भेंड जालें एक्चुली जालें तेका बारीक बारीक भेंडे आहा आनी फाटल्यासान काडलो तेंच्यान चोय. हो एरिया न्ही जायतो व्हडलो आहा थिंग फाटल्या पासून रोयलो आहा चोय. सो ही आख्खी फादरागे हें प्लेस आनी थिंगसान ते हेंच उदक येता आनी एक उदक लागता आनी तें बरें जाता चोय. आनी इवन तेंच्यानी चोय हिंग केंबे लायले आनी सगळो हिंग न्ही आमगे तो जो गांवचो लोक आहा तो येता हें करपाक आख्खे गवत बी रोयलो आहा चोय चोयले काय बरें तें. हांव चोय आतां हिंग फुरसांको येयला हिंग चोय तीन फुरीस आहाय आतां तुमकां सारकें दाखयता फूल. चोय चोयले हिंग तीन फुरीस बांदलो आहाय. आतां हेजी म्हाका रिजन खबर नाय तीन कित्याक बांदले ते. हे न्ही पयलीं दिसती पडनासले कित्याक हिंग झाड पेडां सगळीं आहलोली. आतां ते काट करून आतां बरें ओपन केलां आख्खो एरिया बरो ओपन केला आनी आतां चोय तें आतां ते फादर हिंग बेत बेत घायला आनी बरें आतां आहाय. पूण मागीर केन्ना हिंग फुडल्या विडियोन सांगत तुमकां कित्याक बांदलें आनी कितें तें. आजून म्हाका कोण आमगे बरो लोकल मेळ्ळो ना. हिंगा झाडूय आहा चोय बरें. आनी सगळी अशें एरिया आनी थिंग ते भुरगे चोय ते वटेन फुटबॉल खेळटा तें दुगळोर तें ते वटेन आहा तें दुगळोर तो एरिया आहा तो दुगळोर कळ्ळें. आनी हिंग चोय चिंचे झाड आहा आनी हिंग मातसो हिंग न्ही बरें उदक पडटा आनी तेका लागून हें चोय बरें जाताय हे सुपारे माड जावं केळमे जावं बरें. आनी थिंग पायप लायनूय आहा सो बांय आनी हे थिंग न्ही मुखार बांय आहा चोय ती आतां बांय फूल भरलो आहा न्ही थिंग बांय आहा ते शिंपपा पयलीं केलो तेंच्यांनी अशें. सो अशें करून आहा एरिया चोयलो काय बरें तो. आनी हो रस्तो थिंग मुखार गेला ते ग्रावंडाक वयर गेला ते वटेन. आतां एक सांगपाक गेल्यार आतां गांव म्हूण अशें करून गांव म्हूण उरलो ना जायते चेंजीस जाताय चोय. थिंग आनी घरां येताय चोय ते वटेन विलास येताय चोयले आख्खे थिंग सोकलासान येताय ते. सो जायते आतां आमगे गांवान चेंज जाता. आनी तो वयलो आख्खो दोंगर थिंग धापट्यार म्हणटा हे थिंग टांकी बी आहा ते वटेन वयलो आमी फाटीं गेलो चोय तुमकां दोंगर दाखयलो चोय चोयले अशें करून आहा तो एरिया. आमी आतां सोकलासान ते वटेन सावन हिंगा चोय हिंगा आतां कोपलाको पावलो आहाय. आनी हिंगा चोय भुरगे खेळटाय चोय खेळटाय जायत जाण भुरगे. आनी हे थिंग धाकटो ओळ आहा चोय ते वटेन ते वटेन एक ओळ आहा. मागीर हिंग रेस्टोरंट आहा चोय एवास किचन म्हूण हिंग जायते जेवण मेळटा बरें बरें आनी बरें जाता तेंगेलें. आनी हो तो ओळ तुमकां दाखयतसो पावलोले. आनी हिंग चोय बरो ओळ आहा आनी हो सगळो वयर दोंगरासान येता. आनी हे चोय मातसो उदक लेस जालो आहा चोय चोयले. हे थिंग तो सांकोळ आहा हे थिंग आहा आनी ते वटेन ती कपेल बी चोयले अशें करून आहा आख्खो थिंग सकलो गेलो तो आतां ते वटेन सारको. केन्नाय कितें गांवचें दाखोवपा पडटा. आतां आमगे थिंग जोर पासून आहाय थिंग वयर पूण ती आतां मोडन पडलो आहा. आतां आमी थिंग इन्क्वायरी काडपाक गेलोले पूण थिंग तर हांव गेलो जाल्यार ती बी दाखयतलो चोया कॅश कितें मोडलां हांव कितें आहा तें. पूण आमी पयलीं ल्हान आसतना वयता थिंगा आतां जायते वर्सां जाल्यार आमी गेले नाय आनी ना म्हणून आमी चोयलो ना जस्ट एक इन्क्वायरी काडलोली. सो चोय कशें करून कितें दाखयता तुमकां सगळें. ओके बरें सोयलें भायर येवन तुमकांय दाखोवन शितोळकायचें वारें. आनी केन्नाय आमी येता तेन्ना हें सगळें चोवपा जाय कशें करून कितें शेतां भाटां जावं आनी कितें आसताय तें बरें सारकें पीस ऑफ मायंड शांती काय बरी. कितें जाता हो भायलो नेचरूय चोवपा पडटा आमगेलो काय बरो आमकां देवान नेचर दिलो आहा. काय बरें उदक, झाडां पेडां सगळीं. आनी झाड रोवपा जाय. झाड तर रोयलीं जाल्यार आमकां तें लायक वारो येता आनी सगळें आमकां तितून मेळटा चोय कितू बरें हें आहा. ना तुमकां हिंगा मुखारूय दाखयता चोय, मुखार प्लेस आहा ती. आनी आयज हांवें व्हिडियो लेट स्टार्ट केला कित्याक सकाळीं हांव मातसो बिजी उरलो, फातोडा गेलो एक कामा लागून. आनी मागीर येयलो, जेयलो, रेस्ट केलें आनी आतां इवनींग व्हिडियो स्टार्ट केला. भायरूय बरें दिसता आनी एक बरें वॉकिंग ट्रीप अशी. सो आतां वयत घरा आनी आयच्या ब्लॉगान तुमकां जाता तितलें दाखयलां आनी simple short random blog video केलेलो. आनी चल पावत येयले मातशें वक्तान, 5 मिनटान पावतो घरा कडेन. So friends, thank you for watching आनी चॅनल लायक शेयर सबस्क्रायब कराय. मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान. Till then take care friends, bye bye, see you.